कैलासवासी भाऊसाहेब बांदोडकर यांची 52वी पुण्यतिथी दर वर्षाप्रमाणे जयंती आणि पुण्यतिथी आम्ही मोठ्या उत्साहात साजरी करतात। आजपर्यंत त्यांचे नाव एक मुख्यमंत्री म्हणून गोंयभर घेतलें वता आनी त्यांचे जे कार्य आणि काम आशिल्लें ते खूब मोठें आशिल्लें। पुर्तुगीजांनी जवळ जवळ वता आसतना सगळें नश्ट करून उडयल्लें गोंय, तें परत उबारप आनी गोंयकारांक तेन्नाच्या गोंयकारांक त्यो सुविधा दिवप हो एक भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन चॅलेंज आशिल्लो आनी ते चॅलेंज ताणें घेवन फुडें सरले आनी फुडें सरतना एक विकास पुरूश म्हणून तो फुडें गेलो। तरेतरेच्यो सुविधा, शिक्षण, इंडस्ट्री, सगळे तरेच्यो सुविधा ताणें गोंयकारांक त्या वेळार दिल्यो। शिक्षण हें म्हत्वाचें आशिल्लें। आज जर तर आमी 90-100% साक्षरताय आसा आमी सगळे कडेन, जर ती फक्त भाऊसाहेबाच्या योजनाच्या माध्यमांतल्यान आसा। त्याच्या नंतर हांगा कॉलेजी जाली, तरेतरेची युनिवर्सिटी जाल्यो, आमची गोवा युनिवर्सिटी सगळें जालें, पण त्याच्या पावलार पावल दवरून फुडें जे गेले त्या खातीर आज गोंयचो विकास आमकां दिसता। आनी हो विकास गोंयांत आमकां बरे तरेन आज पर्यंत पळोवपाक मेळ्ळा। मोगो पक्षाचें स्थापना त्यांनीच केल्ली। आज कितलेशे पक्ष आयले, त्यांची रजिस्ट्रेशन सुद्दां कॅन्सल केली, खूब पक्ष आयले आनी आज काल केन्ना 4 जाल्या कॅन्सल जाल्या, पूण मोगो पक्ष हो एका चिन्हाचेर शिवाच्या आज बसून कार्य करीत आसा आनी त्याचे मतदार गोंयभर आसा। हे मुद्दाम सांगूंक सोदता हांव, ही त्यांची आमकां प्रेरणा आनी त्या प्रेरणाच्या माध्यमांतल्यान आज सगळे हे मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते आज तांकां हांगा श्रद्धांजली दिवपाक आयल्या। आमी तांकां मना बसून श्रद्धांजली अर्पीत करता आनी त्यांचे प्रेरणेन निश्चितूच मोगो पक्ष फुडली वाटचाल बरे तरेन करतलो अशी तुमकां वाही। भाऊसाहेब बांदोडकराची समाधी परत बांदता, पूण तिचें काम मंद गतीन चालू आसा। हांव एकूच सरकारा कडेन मागता, स्पेशली चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी सगळ्यांक तेंचे कडेन मागता की तें काम बेगिनात बेगीन पूर्ण करचें आनी फुडल्या फावटी हें मोठ्या उत्साहान थंय आमकां सगळ्यांक समाधीचेर वचपाक ओपन करून दिवचें। सगळे मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते आमी स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर पुण्यतिथी निमतान तांकां आदरांजली अर्पीत करपाक सगळे हांगा आयल्या। स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर हे विकास पुरूश गोंयचे आनी गोंयचे भाग्य विधाते अशें आमी सगळे मानता। तांणी जो पाया विकासाच्या दृश्टीन आसत किंवा शिक्षणाच्या दृश्टीन गोंय मुक्ती जाल्या नंतर घातलो, तो आज पर्यंत ताजो जो रिजल्ट आसा तो आमकां पळोवपाक मेळटा। कारण गांवांत तांणी जें शिक्षण पावयलें त्या खातीर बरे भुरगे घडले आनी बरें शिक्षण मेळ्ळे उपरांत गांवचो विकास जालो आनी तीच प्रेरणा घेवन आयचे म्हजे सारके आसत किंवा आमचे सगळे युवा वर्ग कार्यरत आसा, तांचें जें काम आसा तें सगळ्यां मुखार आनी प्रसारीत करपा खातीर आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसतलो आनी तांणी दाखयल्ली वाट त्या वाटेर चलपाचो प्रयत्न सगळे आमी करतले। आज भाऊसाहेब बांदोडकरांची आज पुण्यतिथी, त्या निमित्तान आज आमी हांगा आयिल्ले आनी हांगा आमच्या बरोबर आसा आमचे फोंडा मुखर्जीचे शेजारचे श्री आनंद नायक, पंच मनीष नायक, तशेंच कावन्सिलर दीपक देसाय, हनुमंत नायक आनी B.R. पाटील सर, तशेंच हांगा भुरगीं PS कॉलेजीची आमची आर्ट्स एंड सायन्साची भुरगीं, हायर सेकंडरीची भुरगीं,
आणि आज भाऊसाहेब मानोरकर जे पहिले मुख्यमंत्री आशिल्ले आमचे गोंयचे, त्यांनी जी क्रांती हाडली एज्युकेशनात, म्हणजे हांगा सगळे इंडस्ट्रीज आयले, शाळा आयली आणि हांगा गांवांत जे उदरगत जाली ते जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले, खरेंच भुरग्यांक हांगा शिक्षणाक एक इन्फ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल जालें आनी भुरगीं शिकपाक पावलीं आनी एक खंयचे एक पोजिशनाचेर पावलीं, बरे पोजिशनाचेर पावलीं आनी तशेंच इंडस्ट्री आयिल्ल्या कारणान लोकांक जॉब मेळ्ळे आनी आज गांवांनी तुमी पळयलां आसतलें सगळे कडेन इंडस्ट्रीज आसा, मागीर तशेंच शाळा आसा, स्कूल्स आसा आनी ते एक स्पोर्ट्समॅनूय आशिल्ले, ते बरे प्लेयर आशिल्ले आनी त्या निमित्तान म्हाका दिसता तेंचे जे विचार आसा ते आज आमचे यंग जनरेशन कडेन पावपा खातीर आज आमी एवरी इयर तेंचे हांगा पुणेंतून तशेंच आमी बर्थ एनिवर्सरी सुद्दां आमी हांगा मनयता, तेंचे स्पोर्ट्स डे म्हणून सुद्दां आमी बर्थ एनिवर्सरी जे आसा ते स्पोर्ट्स डे सुद्दां मनयता की ऑनरेबल रवी एस नायक सर जे मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर तेन्ना CM आशिल्ले तेन्ना त्यांनी हांगा स्पोर्ट्स डे तेन्ना ते डिक्लेअर केल्ले तेंची बर्थ एनिवर्सरी, तेन्ना हांगा रनिंग रेस जाता, सगळीं फोंडा तालुक्याची भुरगीं पार्टिसिपेट जाता, कित्याक लागून याद तेंची याद जे उरपा खातीर जे पयले मुख्यमंत्री तेंचें योगदान आमच्या यंग जनरेशनाक कळपाक जाय तेणें कितें कितें केलां तें, आनी म्हणून हे आमी एवरी इयर हांगा फर्मागुडीक हांगा येतात आनी आमी सगळे जमतात आनी भुरगीं आमी आमची कॉलेज सगळीं येतात की तांकांय एक कळपाक की आमचे जे पयले मुख्यमंत्री आशिल्ले तेंचें योगदान कितलें आसा, मोठें योगदान हे गोंया खातीर आसा. आदोळकर उर्फ भाऊसाहेब बांदोडकर यांची आज पुण्यतिथी आणि ह्या पुण्यतिथी निमतान आमचे मदीं आसात आमचे पुणे नगरपालिकेचे माजी नगराध्यक्ष आणि आतांचे नगरसेवक बाब मुकेश नायक, तशेंच आमचे वांगडी कावन्सिलर बाब रुपक देसाय, आमचे बाब हनुमंत नायक पाटील, पंच मनीस नायक, इतर सगळे बाकी सगळे हजर आशिल्ले. आज पुण्यतिथी दिना निमतान सगळ्यांक खबर आसा आमकां आज भाऊ साहेबान गोंया खातीर कितलें काम केलां, गोंय फुडें व्हरपाक तेंचो मोठो वांटो आसा आनी एक खिलाडी वृत्तीचे जशें जावं क्रिकेटाचो फुटबॉल प्रेमी अशें सबंद गोंयभर न्ही देशभर अशें परिचित आमचे भाऊ नांवान ते वळखले जाताले आनी तेणें म्हाका दिसता विथीन 1 इयर एका वर्सा भितर सबंद गोंयभर 1,500 शाळा उबारल्यो आनी तेजें उद्घाटनूय केलें विथीन 1 इयर आनी त्या प्रमाणे तेणें सबंद गोंयभर अश्यो ह्यो शाळा सगळ्या तालुक्यांनी ह्यो शाळा जाल्यो आनी तेंचे विचार आचार घेवन आयचे जनरेशन जे आज भुरगीं आमकां आज सगळे कॉलेजी भुरगीं जावं शिक्षणा मळार जीं भुरगीं शिकतात आज तेंचो एक मोलाचो वांटो आसा आनी तांकां लागूनच आयज आमी फुडें पावल्यात आनी तेंचे विचार आचार आमी आत्मसात करून आमी फुडें तेंचे पावलार तेंचेच विचार घेवन आमी फुडें वचपाची गरज आसा. आयची युवा पिढी जी हांगा आसा खेळा बरोबरच शिक्षणाचेर तेणी लक्ष दिवन आज तेणी फुडें वचपाची गरज आसा आनी जे भाऊसाहेब जेन्ना मुख्यमंत्री आसतना सबंद गोंयभर तेणी विकास केलो, व्यापार म्हणाक जावं उद्योग धंद्याक जे उद्योग सुद्दां तेंचे हितून मोठे मोठे इंडस्ट्री त्यांनी हाडल्यो, जी एक एग्जाम्पल एक बिर्ला कंपनी सारकी सुद्दां आज कार्यरत आसा. सो त्या प्रमाणे अशेच तेंचे विचार आमी घेवन फुडें वतले, भाऊसाहेबांचे सगळे विचार घेवन फुडें पावतले. थँक्यू. दादा जरा पहिले जे मुख्यमंत्री पुण्यतिथी आमी भावांना बी पुण्यतिथी आसा उलोवपाक लागली. हांव आमचे अशें काही साहित्य ह्या व्यक्तीचे बद्दल हांव थोडें सांगपाक तुमकां की भाऊसाहेब बांदोडकर मुक्त गोव्याचे पहिले मुख्यमंत्री जाले तेन्ना तेजे मनान एकूच विचार आसलेलो की आमी जे पळय लोकांनी आमकां जोडून दिल्ली परिस्थिती आसा त्या लोकांनी निवडलेल्या लोकांनी ते जनतेक निवडून दिला त्या जनतेक लागून तेंच्या सुखसोयीक लागून आनी तेंच्या भल्याक लागून कायदे करपा लागून आमकां निवडून आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान त्या लोकांक समजतले आमी जे पळय काम करता त्या पद्दतीन काम करपाक जाय अशी ह्यास दवरून तुमी काम करता. आनी त्या खातीर हांव म्हणटालो की
सादारण कशें आसा की 52 वर्सां ही आनी त्या वेळाचें आमचें वय जर पळयत जायत जाल्यार आमकां व्हडलेशें म्हणजे ज्ञान अशें नासलेलें. कितें आसतना कशें आसा की भाऊ साहेब येयला, भाऊ साहेब येयला कितें धांवतात. हांव फक्त सांगात की शाळेचे बद्दल आनी एज्युकेशनाचे बद्दल जो पळय विशय तुमकां फक्त सुरवातीचेर तो सगळ्या गांवां पावलो आनी त्या खातीर म्हाजे सारको एक भुरगो सुद्दां त्या शिक्षणांतल्यान काही जे पळय शिक्षण घेतलें भुरग्यांक आज ह्या स्टेजीर पावपाक शकता. आनी सदैव एक आमी लक्षांत दवरपा जाय की शिक्षण जे एड्युकेशनल फिल्ड जें पळय आसा तें सगळ्यांत म्हत्वाचें फील्ड देशाच्या जिवनांत देशाक फूल सरपाक कार्यक्रम. इतलेंच म्हणून आयज दिसा की भाऊ साहेबाची जी प्रेरणा आसलेली त्या प्रेरणेन जर तर आमी जर फुडें वचत रावले जाल्यार सदैव आमी लोकांचें कल्याणच करपाक शकतले. हांव ह्या आयच्या दिसा तेंच्या स्मृतीक अभिनंदन करता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आज गोंय राज्याचे पयले भारतीय विद्यार्थी पहिले मुख्यमंत्री स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर बहुजन समाजाचो एक बुलंद आवाज हाज्या आज पुण्यतिथीच्या निमित्यान हांव आमच्या सगळ्या गोंयकाराच्या वतीन तांकां आर्गां ओंपता आनी तांच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची अशी ईश्वर चरणी प्रार्थना करता. एक दूरदृष्टी नेता जाणीन एकंदरीत हांव खास करून म्हज्या मतदारसंघा कडेन निगडीत आशिल्ल्यो ज्यो शाळा ताणें बांदिल्ल्यो त्यो सगळ्योच अशे तरेच्या अवस्थेन पाविल्ल्यो आशिल्ल्यो की मोडकळीच पाविल्ल्यो आशिल्ल्यो. पूण ती शाळा आज प्रत्येक शाळा आज डागडुजी करून गोंयचे विधानसभेत सुद्दां ताजो आवाज जालो. अशा महामनुश्याक हांव आजच्या ह्या समयाचेर सलाम करता. कारण ताणेन ती शिक्षणाची गंगा तळागाळांत गांवागांवांनी पावली म्हणून आज आमचे सारकेले भुरगे आज विधानसभेत पावपाक एक ताकद आनी संदी आमकां प्राप्त जाली. त्याच प्रमाणे ताणेन केल्लें कार्य आनी खास करून ह्या फर्मागुडीच्या पठाराचेर जी अभियांत्रिकी विद्यालय जें हाडलें आनी तातूंत भितर आज जगान भितर जे आज त्या इंजिनियरींग कॉलेजीच्यान भुरग्यांनी आज आपलो ठसो उमटलेलो आसा. एक शक्य जर जाता जाल्यार ते फक्त एक दूरदृश्टी नेत्यान अशा दूरदृश्टी नेत्यान संपूर्ण गोंया खातीर जें काम केल्लें आसा ताका तोडन आनी म्हणूनच परत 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 ताजी याद आठवण ही 2 दिसां पुरती न उरता आसतना कायमची मनात आज भुरग्यांनी दवरप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. त्याच प्रमाणे जो खिलाडी वृत्तीचो जो बाणो जो आशिल्लो तो बाणो सुद्दां आजच्या भुरग्यांक ह्या प्रोग्रेस करपा खातीर खूबच योगदान असो दिल्लो आसा. हांव चड कांय न उलयता इतलेंच म्हणटलो. प्रत्येकान जो आज हो वारसो आज इतले वाठावे सगळे काही गोष्टी करून दवरलेले आसा ते मुखार व्हरपा खातीर प्रत्येक म्हजे येणाऱ्या माणकुल्या भुरग्यांक ते सगळे जाणते जेंकां विचार आसात जेंकां अनुभव आसा ह्या सगळ्यांनी एकठांय हाडून आनी खास करून बहुजन समाजाच्या लोकांनी आज ताजे विचार घेवन मुखार आपलें मार्गक्रमण करून आपल्या प्रत्येक क्षेत्रांत भरारी घेवची इतलेंच ह्या वेळाचेर